म्हणजे माझें म्हणणं इतलेंच की कित्याक पॉलिटिसायज करपाक जाय. गव्हर्मेंट शूड टेक अ प्रॉपर डिसिजन एंड आय फील शूड बी लेफ्ट टू द पेरंट्स टू डिसायड वॉट इज द फ्युचर ऑफ द चायल्ड. तेणी डिसायड करप की हे म्हजे भुरगें आज इंग्लीश मिडियमाक वचप वा ना. गव्हर्मेंटान रिस्ट्रिक्शन करप न्हय, खंय स्कुलांक जर जाय जाल्यार दिवप. आनी म्हाका दिसता आज हांवें पळय ट्रेंड पळयला. हांव म्हणना की कोंकणी आमची कमी वा मराठी कमी वा कोण कमी ते हांव म्हणना, पूण ट्रेंड पळयला पेरंटाक आपणाचो भुरगो व्हडलो बरे भशेन जावपाक जाय. आनी हें करता तेन्ना ताका दिसता जी ऑपॉर्च्युनिटी गोंयांत आसा ते भायले गांवांनी जेन्ना वयता वो खंय तरी काम करपाक वयतले आवटसायड कंट्री ओर आवटसायड स्टेट वयता तेन्ना इंग्लीश इज बिकम अ युनिवर्सल लँग्वेज. खंय गेलो इंग्लीश म्हणल्यार इंग्लंडाक वचपाक जाय, अमेरिका वचूंक शकता, खंय वचूंक शकता. सो इंग्लीश इज बिकम बाय इट सेल्फ अ युनिवर्सल लँग्वेज. एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार स्पेनिश इज द हायेस्ट स्पीकिंग लँग्वेज इन द वर्ल्ड, पूण इंग्लीश हॅज गॉट मोर इम्पॉर्टन्स इवन इन स्पेनियर्ड. एब्सोल्युटली. सो आय डोंट सी वॉट इज द रिजन. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाक. हांवें म्हणजे सांगलां म्हाका जर 15 तारखे पर्यंत मिटींग जायना, फर्स्ट ऑफ ऑल आय वील टेंडर माय रेजिग्नेशन फ्रॉम द सिलेक्ट कमिटी. बिकॉज अशें डिसिजन सिलेक्ट कमिटी ते कोल्ड स्टोरेज घालून म्हाका कोल्ड स्टोरेज घालपाक म्हाका संबंध ना. कितें आसा लोकांक सांगपाचें हय हो ना आनी फेस द सिच्युएशन. बिकॉज यू टू फेस द पीपल. अल्टिमेटली वी आर पॉलिटिशियन टू फेस द पीपल. वी कॅनॉट रन अवे फ्रॉम पॉलिटिक्स ऑर रन अवे फ्रॉम इश्यूज.